Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications. म्हणजे पेडण्यापासून काणकोण पर्यंत या समाजा खातीर काम करपी म्हणजे जांकां आमी नुकतेच पुरस्कार दिले, डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर पुरस्कार गोंय सरकारच्या वतीन जो दिलो वता, हे फावटी आमी 5 जाणांक दिले, तांचें हांव खूब खूब अभिनंदन करता. आणि देशाच्या स्वातंत्र्याची 75 वर्सां मनयता आसतना माननीय मोदीजी देशाचे जे पंतप्रधान आसात तांच्या विचारात परत एकदा विचार तांचे फुडें व्हरता आसतना म्हणजे अंत्योदय तत्वाचेर चलपी तांचें सरकार आमच्या सोशल डिपार्टमेंटात 100% सगळ्या योजना खातीर स्कीम आसा, म्हणल्यार त्यो लोकां पर्यंत पावपाच्यो गरज आसा. त्यो फक्त लाल फिताच्या फायलीत आसल्यो म्हणून जावच्यो ना आनी त्यो पावपा खातीर 100% प्रयत्न आमच्या डिपार्टमेंटाचो आसात. पण ताज्या भायर आमचो नवीन डायनामीक मिनिस्टर निश्चितच इनिशिएटीव घेतलो की आमी संकल्प करूया ह्या आझादी का अमृत महोत्सव ह्या विचाराचेर आमचो संकल्प आसतलो की गोंयांतलो आमचो एकूय मागासलेल्या भावाचो घराची योजना आसतली किंवा शिक्षणाची योजना आसतली हाज्या पासून वंचीत उरचो ना, हाज्या खातीर आमी काम करतले. आंबेडकर भवन फाटल्या 10 इयरांत आमी जागा दिवपाक सोशल वेलफेरा कडेन यशस्वी जाले, पण निश्चित रित्या ह्या वर्साच्या भितर आमी फावंडेशनूय स्टोन घालतले आनी कामाकूय सुरवात करतले.